तुझ्या हॉस्पिटलान सर न्ही चडशे वाळपयच्यान स्टाफ आसता सर, तांकां वचपा खातीर टायम जाता म्हणून ते बेगीनच वयतात आणि ते खंयचे ते स्टाफ बेगीन वयता तेंची नांवां मॅडम आसा, डॉक्टर आसा, डॉक्टराक खबर आसा. जस्ट बिकॉज इज फ्रॉम वाळपय एंड यू गिव अ शोकॉज नोटीस स्ट्रेट अवे. सर आतां सर सांगतायत पण ते दिसा आमी गेले. I am telling in front of media, anyone leaves before that, you put that biometric system. Even if somebody, even here you put biometric, what is the problem to put biometric? They can't put doctor biometric. सर डॉक्टर येता माझं मतदारसंघाचं कोण असलो आणि नसलो तर काय फरक पडणार. तुझी जबाबदारी आहे. युअर रिस्पॉन्सिबल टू द पीपल ऑफ दिस कॉन्स्टिट्युन्सी. यू डोंट गेट अप इन द मिडल ओनली अँड से दे गो ॲट दिस टाइम. अरे हाऊ कॅन दे गो, दे गेटिंग सॅलरी. यू इश्यू देम अ शोकॉज नोटीस. आणि आय एम स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बी दिला की लोकां बरोबर को एक्झिस्ट जावपाची गरज आहे. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तुम्ही पळयलें आसतलें की हांव जेन्नाच्यान फॉरेस्ट मिनिस्टर जाला कोणाक अडचण बिडचण चडशें येना. कोणाच्या वाटेन वचपाचें ना म्हणून व्हेरी क्लियर आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा की